मोठे प्रोग्राम दवरलेले आसा सांग्याचेर. हय, सांगे म्हणजे एक हें आशिल्लें की सांग्या भितर ज्यो पंचायत 7 पंचायती, खूब सांगे हो मतदारसंघ खूब व्हड आसा. व्हड आसा म्हळ्यार 7 पंचायती, 1 नगरपालिका, सादारण म्हाका दिसता की 62 रिप्रेझेंटेटिव्ह. आनी म्हजें एक हें आशिल्लें की आमी सांग्या भितर नगरपालिका बिल्डींग, म्युनिसिपल बिल्डींग खंयच्याय गोंयान भितर खंयच्याय म्युनिसिपल बिल्डिंगेच्यांनी व्हडली इमारत थी आसा, जरी ती C क्लास आसली, शेवटची आसली तरी आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो आसा. आमकां तशाच पद्दतीचे सगळी पंचायत घरां जाय आशिल्लीं. म्हणजे पयली टर्मा भितर 3 केल्लीं, फाल्यां आमी आनी 3 करतात, कळ्ळें न्ही. आनीक मागीर उरतली ते एक जमनी खातीर आसा, ती जमीन एक्वायर केल्या. सो म्हणजे ह्या टर्मान भितर 7 पंचायतीची पंचायत घरां आनी प्रत्येक पंचायत घर जें आसतलें आनी कोणाची तेदी व्हडली इमारत थी नासतली, एदी व्हडली घरां, पंचायत घरां विथ हॉल, कॉम्युनिटी हॉलूय तातूंत भितर केल्लो आसा, जाणी करून कोणाचें कसलेंय सार्वजनीक किंवा सरकारी आनी किंवा लग्नकारी भाड्यान दिवपाचें अशे पद्दतीची वेवस्था आमी कॉम्युनिटी, इन्क्लुडींग कॉम्युनिटी हॉल, इन्क्लुडींग शॉप्स, इन्क्लुडींग इलेक्ट्रिसिटी किंवा टेलिफोन बुथां खातीर जागे जावपी सगळे एक हातून भितर करतात. फाल्यां म्हणजे 1 पंचायत कावरे पिल्ला म्हणजे स्वताची पंचायतीचें घर पूर्ण जाल्लें आसा, ताचें आमी उद्घाटन करतले. 2 पंचायती, एक मलकर्णे आनीक एक वाडें, ह्या पंचायतीचें आमी फाल्यां फावंडेशन घालतात. 1-2 म्हयन्या पयलीं हांवें रिवणा पंचायतीचें फावंडेशन घालें. म्हणजे प्रत्येक पंचायतीन ग्रावंड आसपाक जाय खेळपाच्या भुरग्यां खातीर, तेय केल्ले आसात. ओपन टायप जिम आमी 4 कडेन घाल्ले आसात, जिम आसतले. म्हणजे रस्त्याचे आमी आतां पर्यंत घेतिल्ले आसात सादारण 30-40 कोटीचे, म्हणजे सादारण 20 कोटी 25 कोटीचे रस्ते आमी ह्या पयल्या वर्साक केल्ले आहात. म्हाका दिसता आतां जो प्रोसेस आसा तातूंत भितर 30 कोटीचे प्रोजेक्ट आसात. स्मशान भुमी सगळे, म्हणजे हिंदूक स्मशान भुमी, मुस्लिमाक कब्रस्तान आनी हिंदू तुगेले कॅथलीक सिमेंट्री, ही कामां आमी पूर्ण केल्ली आसात. म्हणजे जे ह्या भागान भितर आतां फाल्यां तुमी दुसरी पळयतले की बॉटनिकल गार्डन सांग्यावेलें खूब फेमस आसा, साळावलीचो डॅम आसा. ह्या साळावली डॅमाच्या परिसरांत भितर अनेक अशे प्रकल्प येतात जाणे करून आमी इको टुरिजम, हेरिटेज टुरिजम, एडवेंचर टुरिजम, एंटरटेनमेंट झोन, तुजे वेलनेस सेंटर, मागीर कुणमी विलेज, हँडीक्राफ्ट विलेज, आमी ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूट सेंटर, अशे अनेक प्रकल्प आमी ह्या 6 म्हयन्या भितर करतात. आनी फाल्यां खुबशे प्रकल्पांची पांयाभरणी आनी खुबशे इनॉग्रेशन आसा. काम करपाची स्पीड हांवें एका वर्सा भितर घेतिल्ली आसा. संपूर्ण गोंयान तुमी पळयले जर जायत म्हजे डिपार्टमेंटा मार्फत नवे इनिशिएटीव घेतलेच आसात. पूण त्याच बरोबर म्हजे कार्यकर्ते, म्हजे ऑफिस हे बरे पूर्णपणे एफिशियंटली काम करून हे प्रोजेक्ट आमी हाडलेले आसात. सो सांगे बदल रे तुम पळयतात गोवा न्यूज हब.